गोवा 365च्या कोकणी खबराचित्रांत येवकार हांव सुशांत गावस पळयत खबरो विस्तारांत। काल दिवाळी उजवाडाची परब समेस्त गोंयकारांनी मनयली। आकाश दिवे पेटले, पणट्यो चकचकल्यो। त्याच बरोबर बिरेस्तारा पावसान गोंयांतल्या जायत्या वाठारांनी घालून घेतले। फोंडे आनी दिवचलकारांच्या दारांत काल पावसान हजेरी लायली। दिवाळे कडेन फोव ओले करपाक आयिल्लो आसपाक जाय। ओले फोव आशिल्लेच। पयर जशे नरकासूर भिजयले तशे कांय कडेन आकाश दिवे आनी पणट्योय भिजयल्यो। फोंडे आनी दिवचले वेगान वारो घोळटाना दिश्टी पडलो। 4, 5 आनी 6 तारखेक उटंगराचो पावस पडूं येता। तसोच 8 तारखे मेरेन हांगा थंय पावस शिवरपाचो आसा, अशी हवामान खात्यान शिटकावणी दिल्या। जाल्यार वीज खात्याचे कृपेन भर दिवाळे कडेन मये गांव काळखांत उरलो। म्हयनोभर जाल्लो गरजे भायर लायट बंद करपाचे घडणूक चालूच आसात। एक विचारल्यार एक तर ओव्हरलोड जाल्ल्याचें सांगता वा झाडां पडिल्ल्याचें रजाव दिता। मयेकार खुबळ्यात। कांय दिसा आदीं मयेचो सामाजीक वावुरपी संतोष सावंतान मयेकारांक बरोबर घेवन दिवचलच्या वीज कार्यालयाचेर मोर्चा व्हेल्लो। 15 दिसां भितर मयेचे विजाची समस्या सुटावे जातले अशी वीज अधिकाऱ्यान तांकां उतर दिल्लें, पूण परत आपालिपा सुरूच जाला, जाका लोक कंटाळ्यात। लायटीचो जो लपंडाव जाल्लो आसा, जे वादळ येयलें त्याच्या उपरांत जो आता देड म्हयनो जायत येयलो, सातू पंचायतीन जर बारीक पळोवंक वयशी जाल्यार येयल्ल्या दिसा लायटीचो फ्लक्च्युएशन 4-4 तास 5-5 तास लायट नासता। रातची गेलो जाल्यार लायटीचो कांयच पत्ता नासता। प्लस हांगा जी हेल्पलायन आसतले किंवा जो ऑपरेटर आसता पळय तो केन्नाच फोन उखलिना हांगासर। म्हणून आमचें जें निवेदन आसा पळय तें आमी मुद्दाम दिवपाक गेल्लेले की जी पळय आतां प्रॉब्लेम जाता सदांच जे पळय लायटीचो हें जाल्लो आसा पळय ते कशें तुमी सुदारतलो ते आमी ताका जाप विचारपाक गेल्लेले आनी तेंच्या कडल्यान आयज आमी एक उतर घेतलेलें आसा की कितक्या दिसांनी पर्यंत हें सुरळीत जातलें तें। हांगातले येईन ऑलरेडी सांगलेलें आसा की आमकां एक 10-15 दिसाचो टायम दिया, आमचे जे कितें रिक्वायरमेंट आसा ते आमी डिपार्टमेंटाक धाडटा आनी त्या प्रमाणे सुरळीत करपाची आसा। तो आमकां व्हडल्यो स्टोरी सांगपाक लागलेले। लास्टाक लोकां कडल्यान हांगासर भरमसाट बिलां येतात, सगळे फीज घेतलेले आसा, चार्जीस घेतलेले आसा, ते कोणा खातीर दितात आमी? आमकां फॅसिलिटी मेळोंक जाय, आमकां जे सर्व्हिस मेळपाक जाय म्हणून आमी हे दिल्लेले आसता, त्यो हांगा फुलफील जायना हेजे वटेनच्यान। आनी हांगासर आमकां अशें दिसता की हांगासर एनआरआय काय एनआरएम जो आमचो प्रतिनिधित्व जो करपी आसा पळय ह्या 2 वार्डा भितून खंयसर तरी घुसपाल्लो आसा, कारण ताका कांयच पडलेलें ना हांगासर। ती रातची हांगासर लायट ना जाल्यार इको प्रॉब्लेम आसता। हांगासर जर स्टाफाक जो लायनमॅन जर खंयच्या हितून इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटच्या ऑफिसान जर वचात, पंचायत लेवलच्या हितून वचात जाल्यार तेंच्या कडेन सादे 2-2 वर्सां जाले फ्यूज तेंच्या कडेन अजून डिपार्टमेंटान दिल्लो ना। जर वायर खंयसर तुटलेली आसा जाल्यार ती वायर नवीन थंयसर दिल्लेली नासा, फ्यूज वायर अजून पर्यंत अवेलेबल जाल्लेली ना। हांवें जस्ट भायरसून इन्क्वायरी काडली जाल्यार आतां म्हयनोभर जालो रेनी सिजन स्टार्ट जावन जाल्यार अजून पर्यंत तांकां वर्कर्सांक हेल्परांक आनी स्टाफाक रेनकोट अजून पर्यंत डिपार्टमेंटान दिल्लेले ना। ते बाबडे काम करतले कशे? पैसे घेना लोकां कडल्यान, बिलांचे पैसे घेना, चार्जीस घेना। जर तांकां फॅसिलिटीच दिना, तांकां जर रिक्वायरमेंटूच दिना जाल्यार ते काम कसले करतले? गोवा 365 खातीर दिवचलच्यान महेश गोवेकर आनी फोंडेच्यान कृष्णा नाईक। नॅशनल थिएटरा वयल्यान पणजे महानगरपालिकेचे बसकेत परतून एक फावट बोवाळ जालो। पणजेचो महापौर आनी आयुक्तान नॅशनल थिएटर विकपाक काडला असो आरोप हे बसकेन जालो। ताका लागून बोवाळ जालो। जाल्यार महापौर म्हणटा नॅशनल थिएटर विकनात, येणावळी खातीर ताचो दुसरे तरेन वापर करतात। पणजेचो आदलो महापौर उदय मडकयकार आनी सुरेंद्र फुर्तादोन आनी ताचे बरोबर कॉर्पोरेटर जॉयल आंद्रादेन नॅशनल थिएटरा वयल्यान बोवाळ घातलो। महापौरा कडल्यान कांय जाप मेळना म्हूण ताणें बसकेंतल्यान वॉकआउट केलें। अजेंडाचेर महापौरान कांयच चर्चा करूंक ना। तशेंच पणजेचे दायज नॅशनल थिएटर विकपा खातीर दिवाळी जावन रोखडीच बसका आफयल्या। जेन्ना हे बाबतींत महापौराक विचारल्यार ताचे कडेन कांयच जाप ना असो आरोप विरोधी कॉर्पोरेटरांनी केला। जाल्यार ही सगळी वेंचणुकेची स्टंटबाजी असो महापौरान आरोप केला। नॅशनल थिएटर आमची प्रॉपर्टी, आम्ही सगळ्यांनी तो सगळे मेहरांनी सामान दवरली। हो जो कोण तो चलयता पळय मिस्टर राव त्याने कितके प्रपोजल धाडले आमकां, कितके करोड किताब झाले आमकां, आमी कोणा हे जालना। आज हे विदाउट म्हणजे सारखे आमचे प्रपोजल आमी त्या आमी लास्ट मिनीट ऑब्जेक्शन हाडलेले, तेंच्यानी मिनिस्टर भलताच बरयला। आमचे नाव सुद्धा सारके घालून
14 years, पंचेचो. नॅशनल थिएटर विकपाची घाई जाल्या जी आमची हय. प्रॉपर्टी इतकी वर्सां सामान दवरलेले पळय हांकां देव आणि पणजेचे लोक पळयतले हय. हे नॅशनल थिएटराचे जे हेंच्यांनी विकले हांकां देव दाखयतलो आणि पणजेचे लोकूय दाखयतले हांकां. See, the problem is they don't understand why this meeting is called. This mayor doesn't understand basic administration. The reason to call this meeting is to discuss and debate the agenda, which they are not interested in. When Uday talks, when Suren talks, or when Root talks, or when I talk, they just don't want to listen. They are And only they're talking sense. and all they are councillors. They only do this, Yes. this and pass. That's all. Is this what the people of Panjim want? अरे एजेंडा आसा एजेंडा डिस्कस करपाक आसता एजेंडा डिस्कस करपाचो एजेंडा डिस्कस करपाक दिना आयटम न्हय एजेंडा नंबर worst 15 mayor म्हणटा of Beijing एजेंडा they've एजेंडा ever नंबर seen. 16 म्हणटा एजेंडा नंबर 17 म्हणटा काय? उलयला असं कित्याक काडला एजेंडा And कित्याक त्या मिटिंगेक तो आमचो कमिशनर आता आय डोंट नो तेजी ऑलरेडी एक केस घातल्या थिंगा डेट एडवोकेट लोयल अकाउंटे फ्रॉम मारगांव ऑन द गार्बेज ट्रीटमेंट प्लांट ऑन हिम एंड ऑन द अर्बन सेक्रेटरी. आम्ही जिथे असं लास्ट मिनिट पण आम्ही फाईट करतले नॅशनल थिएटरा खातीर आम्ही national नॅशनल theatre थिएटर विकपाक दिवचे ना. दिवचे ना आम्ही कशेच आम्ही कोर्ट आणि सगळीकडे फाईट करतले सगळीकडे फाईट करतले नॅशनल थिएटर विकपाक नॅशनल थिएटर विकूंक जाय म्हणून यांच्यानी दिवाळीच्या दुसऱ्या मिटिंग दवरल्या आणि आमकां आतां एजंडा वाचपाक दिना. ना नॅशनल थिएटराचो पॉयंट लास्ट मिटींग येयलो अर्जंट मिटींगेक आतां फॉर कन्फर्मेशन न्हू. पळय कितें जालें पळय नॅशनल थिएटर मॅटर कमिशनरा फुडें आयला हय. फॉर हियरींग तो खंय खंय भोंवलो शेवट कलेक्टरान डायरेक्ट केलें कमिशनरान हियरींग घेवपाचें म्हणून विदावट हियरींग द मॅटर तो कंप्रोमायजाक पयर ताणें एजंडा हाडलो आमी ऑब्जेक्ट केले हाका आमी सांगलें कितें तूं डे टू बेजीस तूं केस घे एका म्हयन्यान केस डिस्पोज कर कितेंय कर तुका दिसता अशें कर तूं जज तुका रायट आसा पूण विदावट तूं हियरींग घेनासतना तूं कंप्रोमायजाक हें नाका म्हणून मुझे गद्दार निकाला है. त्या दिसा ते उगी रावले आज पळय जाल्यार तेंच्यांनी कन्फर्म मिनिट्साचेर पास केले कॉम्प्रोमायज करपाचें ठरयलां म्हणून हें केलें आमचें हें करूंकूच ना तें ऑब्जेक्शन सारकें घालूंकूच ना. No, so there were a lot of points in the agenda. I don't know over which point he walked out exactly, but I just like to say first that is not the way somebody. He was an ex-mayor also now. That is not exactly the way he should carry himself. Okay, and he's also now an aspiring candidate for whichever party he wants to stand for. But we want to apologize for that first. But second, we had a lot of other works that I don't know which point particularly he was talking about, but. But he was talking about the National Theatre that... What is the exactly issue of the National Theatre? See, now that National Theatre now has been pending in court for some 13 years. Okay, so now we know for a fact that we'll go into court for another 5 years or even another 10 years also now. See, now the CCP is in desperate need for funding. Okay, now the outstanding over this past few years now has been like some 37 crores. Okay, so now even if we want to plan like say any initiatives for the city, we cannot because we do not have the funding. So now we are hoping to settle the National Theatre thing. Basically for an alternative means of income. Now he is accusing us of wanting to sell the property and all, which is stupidity. Now what we've done is we've approached the government to grant us a 15 crore special grant for next year. So we want to utilize that money for the development of National Theatre. That is basically it. He is just unhappy because it wasn't done in his time and it's done during our tenure. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान इर्शाद शेख. भारतीय नौदळान आतामेरेन 56,000 नागरिकांक कोरोनाचे वासीन तोपला. नौदळ दर दिसा 800 ते 900 नागरिकांक कोरोनाचे वासीन दिता. कोरोनाचे केसी वाडपाक लागिल्ल्यान नौदळान तांच्या राजहंस सभाघरान लसीकरण केंद्र उक्ते केल्ले. आतां केशी उणो जावपाक लागिल्ल्यान नौदळान हे केंद्र बंद केला. If you look from the start, Navy has been actively involved in its fight against COVID-19 by providing necessary assistance to the state administration since the first wave of COVID. Be it transport of vaccines from Pune for Directorate of Health Services Goa, or providing administrative and logistic support for transport of cylinders in Goa Medical College. Navy has been at the forefront. This center for vaccination was established by Navy in mid-May 2021 with the aim of augmenting resources of the Directorate of Health Services in vaccinating the local populace at Vasco and South Goa. Since its inception, this vaccination center has vaccinated over 59,000 beneficiaries with a first dose administered of around 26,000 and a second dose administered around 29,500. During the initial days of this vaccination center, the footfall of the vaccination center was quite low, to the tune of around 200 per day. However, with a lot of support from the media, we had achieved a steady footfall of around 800 to 900 per day in mid-September to a maximum of around 1,065 vaccinations per day
on 25th September 21. Now, with most of the local population of Vasco and South Goa vaccinated, and with the decreasing number of cases of COVID-19, the Flag Officer Goa area has taken a conscious call of discontinuing this center, and we have requested the Directorate of Health Services for its approval for discontinuing this center as a civilian vaccination center. This, as you are aware, is an auditorium which Navy has to impart all its training activities, and it's the only auditorium which the Navy has in South Goa. So with resumption of routine training activities like symposium, lecture, online conferences, we intend to discontinue the vaccination drive at this center from 3rd November onwards. फाटले 24 वरांत गोंयांत 41 नवे कोरोना केसी नोंद जाले, जाल्यार कोरोनाक लागून एकाय दुयेंतीक मरण आयलें ना. सक्रिय दुयेंतीचो आंकडो उणो जावन 337 पावलो. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. बरभाट शिरोड्या एका थळाव्याच्या घरा सामकार हातीक तेकतल्यो इतल्या अंतरावेल्यान लायटीच्यो वायरी गेल्यात. ह्या वायरींक लागून घरांतल्या लोकांच्या जिविताक धोको उप्रासला. रिव्होल्युशनरी गोवन्सान हाचेर आवाज काडलो. शिरोड्या बरबाट वाठारांत एका नागरिकाच्या दारांतल्यान हाय टेन्शन वायरी गेल्यात. घराच्या सामकाल्ल्यान गेल्ल्या वायरीक लागून ह्या घरांतल्या लोकां मदीं भिरांत निर्माण जाल्या. वीज खात्यान हे गजाली कडेन लक्ष दिवन हो प्रस्न सुटावो करचो अशें रेव्होल्युशनरी गोवन्सान मागला. आयज आमी आरजी शिरोड्या बरबाट शिरोड्या हे गांवां आयिल्ले तेन्ना आमी एक काकिली घरां आयिल्ले तेन्ना आमकां कळोन आयलें हांवें लायफां आतां जशें डेंजर म्हणटा तशें केन्नाय पळोवना. आतां तुमी जी तुमकां लायट दाखयता ती मेन लायट तेंगे घरा वयल्यान गेल्यार झाडां लागता. सो लोकांक त्रास जाता, तेंच्या गांवच्या लोकांक तेंकाय त्रास जाता. हांवें अशें केन्ना ही एक्चुली इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान तशें हांगचे पंच आसा तेणी एक्चुली लक्ष घालपाक जाय आशिल्लें. कित्याक तांकां फाल्यां कितेंय जावपाक शकता, पावसांत केन्ना कितेंय जावपाक शकता. कित्याक तुमकां मुद्दम ते काकीकूय विचार तांकां कशें त्रास जाता आनी तुमकां ती लायनी दाखय तेंगे घरा वयल्यान झाडांतल्यान कशी गेली ती. मुद्दम या काकी विचार यो काकी तुमकां हे तुमकां ती जेन्ना घरा वयल्यान लायट गेल्या तुमकां त्रास जाता आसतले. हय जातात न्हू रे, कितली जाता. माकड येयली जाल्यार एकमेका सोरयो भरता आनी चार जाता तेन्ना आमी दिता भुरग्यांक आमी दिता. कित्याक हें खरेंच तुमी सांगता हें खरेंच भिवपाचें. कित्याक आमी केन्ना अशें पळोवना. इतलें हांव भोंवलो म्हणल्यार गोंयभर किंवा शिरोड्या. आमपूण 2 दिसां पोरां येता म्हणून सांगलेलें सारकें करपाक नीट करपाक. ओके ते म्हणलें आं बरें येता मरे. अजून वर्सा चवथ जाली, दिवाळ जावपा जाली तरी करिना. हांवें चेडो फोन करता बरोबर तरी प्यार करिना. येता म्हणटा. आनी हांगचो जो पंच आसा तो कितें म्हणटा तो पंचान कितें पंचांनी हेच करिना न्हू रे, लक्ष घालना. कित्याक तेंची कामां ही लक्ष घालपाची आनी तशेंच ओके. सो कितें परत तांकां कितें म्हणून सांगतले. बरें. सो आतां तुमी पळयलां काकीन जशें खरेंच तें एक्चुली हें डेंजर. कित्याक तेंगे फॅमिली डेंजर, हांगच्या गांवच्या लोकांकय डेंजर. तेणी पंचाक सांगलें तो लक्ष घेयना. तेणी तशें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक सांगलेलें आसा. पूण हांवें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन मागता की तुमी हेजेर कितें लक्ष घालचें. तशें पंच आसा हांगचो तेजे कडेन मागता कित्याक हें तुमी लक्ष घालून हेंगे कितें जे इश्यू आसा वा लायटीचो जो डेंजर इश्यू आसा तो बेगीन सॉल्व करून म्हणून तुमचे कडेन मागता. तुमी तशेंच फुडें पळयात कशें कितलें डेंजर आसा तें. आता पाहू कित्याक ते आतां तेणें हात बस लागपाक शकता. फाल्यां भुरगे धाकटे भुरगे तांकां खबर ना लायट जावं कितें आसूं शकता. फाल्यां भुरग्याक एक कोणो किंवा कितें चुकोन हात बस वयर काडलो जाल्यार लागपाक शकता. इतलें डेंजर आसा. सो कितें मातशें नोट घेया आनी हो इश्यू बेगीन सॉल्व करा. हें बरबाट शिरोड्या हो गांव आमचो. हे पळय ते झाडा कडेन मातशें तुमी लक्ष मारा. थिंगा पळय त्या झाडाच्या कडेन कोणें तेका हात लायलो चुकोन त्या झाडाक कोणें कितें शॉक येयलो जाल्यार कितें करतले ते मातशें तुमी चोयन घेवचें. आनी त्या गांवचो सरपंच आतां हेजेर कितें चोयन तें
कितें तुमकां कुड्डीपण करता तुमकां खबर ना आतां हितू लोकांनी तांकां फोन मारताय कितें कोताय तांकां कितें गांवची समज सरपंचाक सेक्युरिटी करपाक जायना जाल्यार तो आनी गांवां आनी सरपंचान फायदो कितें तें मातशें ते गांवच्या सरपंचान मातशें आपणाच्या मनार घेवचें आनी तेंचें मातशें काम करून घेवचें बेगीच्या बेगीन. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. काणकोण वाठारांत आयज व्हडा उमेदीन गोरवांचो पाडवो मनयलो. ह्या निमतान गांवांतल्या लोकांनी गोरवांची पुजाय केली. लक्ष्मी पुजा जाताच दिवाळीच्या दुसऱ्या दिसा गोरवांचो पाडवो मनयतात. ह्या निमतान गांवगिऱ्या वाठारांनी गोरवांक न्हावन घालून बरी रंगयतात, फुलां हार घालून गोरवांची पुजा करतात. तशेंच सांजेच्या वेळार गांवांत देणलो भोंवडायतात. दे देणलो देणल्या पावस शेणलो अशें म्हणत गांवांत भोंवतात. पळोवया काणकोण वाठारांतलो हो देखाव. कांय वाठारांनी शेणाचे गोटे करतात. आदीसावन चलत आयिल्ली ही परंपरा गोरवां पाळपी लोक गोरवांचे मायेन अशे गोटे करताले. अजूनय ही परंपरा पळोवपाक मेळटा. गोटे आशिल्ल्या कुटुंबियांनी आनी नाशिल्ल्या पळयात मयेचे कांय देखावे. गोवा 365 खातीर काणकोणच्यान देविदास गांवकर आनी मयेच्यान महेश गोवेकर. आयज पावस आसा हवामान खात्यान सांगला. कांय सुवातांनी जाल्यार तो घसघशीत पडटलो खंय आनी तूंय जोग लायत आनी गडगड घालत. फुडल्या 4-5 दिसांनी तापमानात व्हडलोसो फरक पडचो ना. आनी आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. कोरोनाचे फाटभुंयेर घेवयात जतनाय, वापरुया मास्क, दवरुया सोशल डिस्टन्स आनी सांबाळुया भलायकी. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार. पळोवपाक गोवा 365 मोगाचो.